जाल्यार आमी डिमांड करता ताजे कडेन वन्स इन 15 days जाय जाल्यार तुमच्याच स्टाफा आनी फिक्स टायम द्वारा आनी इन्स्पेक्शन करपाक प्रेसा जावं ऑर स्पिरिटेड सिटीजन जे आसा तांकां एक संदी दिवची थंय वचपाक एटलिस्ट त्या निमतान 15 दिसांनी एकदां तरी ते सगळें सिस्टमॅटीक आसतलें. सो हे आमी डिमांड करता लेट द इन्स्पेक्शन बी गायडेड बाय सम म्युनिसिपल ऑफिशियल ऑर म्युनिसिपल सुपरवायझर बट वन्स इन 15 days हें दिवचें एटलिस्ट मिडिया दिवचें हो आमचो डिमांड आसा. बरं साहेब फाटली तुवें इन्स्पेक्शन केलें पळय तेन्ना तुवें म्हणिल्लें की तो प्लांट सारको चलना. 100%. आतां कंपनीचे ऑफिशियल्स म्हणटा आमी सामके सगळे सर्टिफायड आसा आमकां सारकें येता सगळें सांगलें तेणी. हय हांवें एक्चुली सांगपा म्हणल्यार आमकां आपयपा जाय आशिल्लें कित्याक आमी डिमांड केल्लो इन्स्पेक्शन डिमांड आनी आमी जॉयंट डिमांड मागिल्लो जॉयंट इन्स्पेक्शन मागिल्लें इन्क्लुडींग पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आतां जेन्ना आमकां कळून येयल्लें की गेडा इनवॉल्ड आसा हो प्रोजेक्ट तयार करपाक तेन्ना आमी गेडाकूय बी इनवॉल्व कर म्हूण सांगिल्लें पूण हें फक्त म्युनिसिपालिटी आनी कॉन्ट्रॅक्टर. सो म्युनिसिपालिटी आपले सगळे सारकें आहा म्हण प्रोटेक्ट करपाक सोदतले आनी कंपनी आपणाक सारकें चलता म्हण सांगपाक सोदतले. एक थर्ड हें आसपाकूच जाय. आनी जेन्ना आमी वीथ विज्युअल्स दाखयला तुमी सुद्दां आसा कशे भाशेन डंप केल्लें आसलें. आनी ओके आनी एक सांगता जें हांवें मिडिया रिपोर्टान वाचलें ते प्रमाणे ते म्हणटा एप्रिलांत 35 टन्स हें जाल्या मागीर मेयाक आनी कितले तरी 235 आनी टोटल 499 टन्स हें जालें म्हणटा ते डिस्पोज जालें म्हणटा ते फॉर अ पिरियड ऑफ दॅट मेनी नंबर ऑफ डेज. आमी जेन्ना एवरेज काडलो जाल्यार तो 7 टन जाता. तेंच्याच सांगण्या प्रमाणे तांचेच जे फिगर 499 हें दिल्लें आसा म्हणटा ते फॉर अबाउट 80 ऑड डेज कितें जाल्यार तो जाता 7 टन मागीर 10 टन खंय उरले. सो हिंगा ते सापडटा तांचे ओन सबमिशनान इवन ते एक्झॅजरेटेड आसतले जे 499. म्हणणें आनी एक आसा की जितलो हें तुका वेट वेस्ट येता तितलोच एश जातलो असं ना म्हण. सो तो क्लेम हें ना म्हणटा पळय ते आमचे सांगण्यान न्ही ते तांचे हेजे सांगिल्लें तेमी की 5% हें जातलें म्हण एश जातलें म्हण आनी वयल्यान हाफ बंट मटेरियल आहा तितून सुबेज जावपा जाय आशिल्लें जेन्ना हाफ बंट मटेरियल आहा तेन्ना समजलें. आनी कितें कसलें सुमार जस्टिफिकेशन दिवपाक शकता ते हाव दे कॅन जस्टिफाय दॅट हें हाफ बंट मटेरियल उरता इतलें टेम्परेचर जाल्यार तेज्या परस एक बेश्टो बॅरलांकूय घालून लासल्यार अदी बरें आशिल्लें. इतल्या 7.5 कोटी साल्वार जाता आसलें समजलें. इवन जो एमिशन्स आहा ती आमी कित्याक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जाय तो अजून क्लेम करता की ती टेक्नॉलॉजी फेल म्हण ती सारकी चलना. गेडान सपोज तो डिझायन केल्लो आसा सर्टिफाय केल्लो आसा जाल्यार गेडान चॅक करपा जाय की वेदर इट इज फंक्शनींग एज पर दॅट डिझायन आनी जे पॅरामिटर्स आशिल्ले हे प्लांट फंक्शन जावपाक त्या प्रमाणे चलता काय ना ते तेणी सर्टिफाय करपा जाय. तुमी फक्त तांकां बील फारीक करपाक सोदता. ओके आनी एक सांगता हांवें RTI घातिल्ली म्युनिसिपालिटीन वेरियस थिंग्स मागिल्ले तितून फक्त म्हाका एक पॉयंट मेळ्ळो आसा की परफॉर्मन्स गॅरंटी घेवना. आतां एक सादो कॉन्ट्रॅक्ट रोडाक सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट आसता जाल्यार परफॉर्मन्स गॅरंटी आसता कित्याक तो तुगे सारकें चलता काय ना तेजेर परफॉर्मन्स गॅरंटी आसता. परफॉर्मन्स गॅरंटी घेवना आनी म्युनिसिपालिटी जेन्ना हांवें भासाभास केली जाल्यार ते सांगता ती आमगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही म्हणटा ते गेडाची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आतां फाल्यां हो सगळे पेमेंट कलेक्ट करतलो जो मेन बाल्क आसता आनी फाल्यां सोडून येतलो मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल. सो असले स्कॅम चलता ह्या BJP सरकारा अंडर.